वेदांता लिमिटेड ह्या कंपनीचे नॉन डिस्क्लोजर ऑफ 16,500 crores contingent liability and requesting the SEBI to withhold the listing permission for Vedanta Iron and Steel Limited (VISL), which is scheduled to be listed on 15th June 2026, that is tomorrow. So tomorrow the SEBI is scheduled to list Vedanta Iron and Steel Limited shares. So that means the name will start appearing in the stock exchange. Now, why I have made this complaint? The Vedanta company have itself done a demerge. This Vedanta Limited company was demerged on 1st May 2026. And they have split themselves into 5 different companies. That is the first is Vedanta Iron and Steel Limited. Then Vedanta Power Limited, Vedanta Aluminum Metal Limited, Vedanta Oil and Gas Limited. Now, our problem is not that they have demerged. Our problem is that the Supreme Court of India has clearly and repeatedly said that the ore that is beneath in the Goa's soil belongs to people of Goa, and nobody can make profit out of that. No private company can mine that ore and keep the profit beyond what is lease permits them. Now, this extracted ore can be used for their own consumption up to that the limit. Now, here the problem is, out of the extracted ore, nearly 31% of its total production has been sold overseas for profit, which otherwise belongs to people of Goa, as per the Supreme Court order, which they have repeatedly said. Now, the problem is the Vedanta demerged itself, as I said, on 1st May 2026. And the extracted ore worth rupees 16,500 crores was illegally extracted and it was exported. Now, the problem is the Vedanta Limited is no longer holds the mines. They have transferred it to VISL, that is Vedanta Iron and Steel Limited. Now, by separating this, the Vedanta itself has found a escape plan by separating its assets and liabilities. Now, Goa government and people of Goa supposed to get 16,500 crores because this ore belongs to the people of Goa. It is a revenue for the people of Goa, and 16,500 is not a small amount. It is a big amount, which is equivalent to 50% of our total budget. आम्ही जर आमगे टोटल बजेटाचे पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 50% बजेट तितले अमाउंट. म्हणजे गोंयकारांक लायटीची बिलां जी पळय ते वाडोवन सद्याक इश्यू केल्लो आसा, ती लायटीची बिलां गोंयकारांक फ्री दिवपाक मेळटली, उदकाची बिलां सुद्दां लोकांक फ्री करपाक मेळटली, आनी कितलेशेच गोष्टी सबसिडायज करपाक मेळटले हे पयशे जर अशें करून रिकवर केले जाल्यार. I do not understand why the Chief Minister of Goa
who holds the finance ministry, who also holds the mine ministry. This Vedanta operates in his own taluka, including his own constituency also. So now, if this company gets listed tomorrow, then government of Goa will not able to recover 16,500 crores. सर ही कंपनीक फाल्यां सेबीन परमिशन दिलें आनी ती कंपनीक लिस्टिंग केलें फाल्यां विच इज ड्यू टुमॉरो, जाल्यार आमकां ते पयशे रिकवर करपाक खूब कठीण जातलें. एंड दॅट इज द रिजन वाय आय हॅव इमेल्ड टू ऑल द कन्सर्न्स of the SEBI, and we expect that the SEBI will act in the interest of Goa and as per the Supreme Court directions and as per the SEBI's own rules of undisclosed liability. So SEBI is governed by various laws as per which every company has to disclose its liability. Now this company has not disclosed its liability. Now what is the SEBI LODR violation? Now LODR means listing obligation and disclosure requirements. Now there are certain requirements when the company goes for listing. Regulation 30 of SEBI LODR regulation 2015 reads with the schedule 3 of part A. Vedanta Limited is required to disclose all material facts and information that rupees 16,500 crores is unambiguous material by any standard and no disclosure was made by this. Second is regulation 30 bracket 6, listing entities must disclose commencement of or joining in the proceedings before any judicial or statutory authorities. The iron ore mining matter has been subject to prolonged Supreme Court proceedings. This was not adequately disclosed in Vedanta's demerger scheme filings. Third one, SEBI Circular CFD of 2021, Scheme of Arrangements. SEBI's own framework requires all the contingent liabilities and disputed amount to be specifically identified in the demerger scheme, and rupees 16,500 crores was not so identified. And the fourth one is the investors' protection. Those who are going to purchase its shares from this listing, they do not know that there is a liability of 16,500 because this such liability was not disclosed. And why we have requested the SEBI, आम्ही SEBI कडे कित्याक मागलें की हे बंद जावपाक जाय, कारण एकदा हे हांकां तर लिस्ट जालें मागीर तो भितर डिस्प्यूट जातले आनी टू रिकवर दिस 16,500 money from the Vedanta Limited will be difficult, because Vedanta Limited will say, now we don't hold any good in that, and that it is VISL, that Vedanta Iron and Steel Limited is holding. So there will be a big confusion, and we will lose, the Goans will lose rupees 16,500 rupees, which is legally due to the people of Goa. Now, what we have demanded from the SEBI is to withhold the listing permission for VISL. Number two is issue immediate show cause notice to Vedanta Limited under Regulation 30 of the SEBI LODR. And third, to direct Vedanta Limited to disclose 16,500 crore liability as per the Supreme Court findings. The fourth, Vedanta Limited should furnish a bank guarantee of 16,500 crores to the government of Goa. And fifth is initiate the independent inquiry
into whether Vedanta demerger scheme as presented to NCLT and SEBI contain material misrepresentation or suppression related to the iron ore liability. असा ते काल रिलीज केलं पार्टीज आमची कंटिन्यू असते. जो अमित पाटकरान इश्यू केल्ले ते इश्यू हांवें कंटिन्यू करप आसता. अमित पाटकर हो काँग्रेसचोच प्रेसिडेंट आशिल्लो. तुमकां येतल्या 2 म्हयन्या भितर सगळे जे प्रश्नाची उत्तरां मेळटली. तुमकां येत्या दिसान सगळे प्रश्नाची उत्तरां आमचे एक्शनान मेळटली. हांगा येवन भाशण करून सांगना. थ्रू एक्शन्स यू विल कम. सगळे 6 म्हयने आसात. हांवें त्या खातीर सांगलां ह्या गव्हर्मेंटाची एक्सपायरी पिरियड लागीं पावल्ली आसा. म्हणजे प्रत्येक एक्सपायरी आसता न्ही, ह्या सरकारची एक्सपायरी पिरियड 6 म्हयने उरल्या. 6 महिन्या नंतर हो एक्सपायरी. तांकां सांगलां आमी 5 ते 6 सीट क्रॉस करून पळोवपाची ह्या पावटी गोंयच्या लोकांनी निर्णय घेतलेलो आसा. गोंयच्या लोकांनी 15 वर्सांचे अत्याचार पळयल्लो आसा आनी असली स्कॅमां सगळीं खुबशीं आनी भायर सरपाची आसा. एक एकाचेर आमी उलोवप चालू आसा आनी हांव रिजनल म्हणटा मोगो पक्ष सध्या रिजनल पक्ष आसा. सो अशे कितलेशे रिजनल पक्ष जे पक्ष बीजेपी बरोबर गेल्यात शॉर्ट टर्माक तांकां दिसले आमी बेनिफीट जाता म्हणून. प्रत्येक राज्यांनी बीजेपीन आपले बरोबर पक्षां व्हेल्यात आनी तांकां काबार केल्ले आसा. पंजाबाचो अकाली दलाक कसो काबार केलो तो पळयलो तुमी. बिहाराक नितीशाची जनता दलाक कसो काबार केलो तो पळयलो आसा. ओडिसाक बिजू जनता दलाक कसो काबार केला बीजेपीन आनी आपले सत्तेर हाडला त्या पळयल्ले आसा तुमी. महाराष्ट्राक शिवसेना एनसीपी कशी काबार केल्याक बीजेपीन ते तुमी पळयल्ले आसात. प्रत्येक उत्तर प्रदेशाक बीएसपी बहुजन समाज पार्टी कशी आशिल्ली ती पळयल्ली आसा. तेजी परिस्थिती कितें केल्ली आसा बीजेपीन. आज मोगो पक्षाची आज हे परिस्थिती बीजेपीन केल्याक तरी सुद्धा एमजीपी त्यांच्या बरोबर येतात. माझ्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे मुख्यमंत्र्यान दिगंबराक कामतीक मुखार काढून सुदीन ढवळीकराक टार्गेट केल्लो आसा. ते मिटर आता अडानी कडल्यान येयल्या कोणा कडल्यान येयल्या तेजे पयशे कोण खातात आनी कितें हें राजकारण कळना. मुख्यमंत्री एका मंत्र्याक दुसऱ्या मंत्र्याचेर फायट घालता हें पण म्हाका जेन्ना दिगंबर कामतीक कापस्ताद कशी जातली. दिगंबर कामतीक हांव पर्सनली वळखता. एक मंत्री जावन दुसऱ्या मंत्र्याचेर हल्लो करपाक दिगंबर कामतीक मुख्यमंत्र्यान सांगले शिवाय हें धाडस केन्नाच येवचें ना. मोगो पक्ष सद्याक बीजेपीचो अलायन्स आसा न्ही. तो निर्णय तेणी घेवपाचो आसता. तेणी ते कितले सफर आनी कितले ह्युमिलेट जातले आनी सुदीन बाब ढवळीकर आनी दिपक बाब ढवळीकर हेणी ठरोवपाक जाय. आनी कितले ह्युमिलेशन तुमच्या मोगो पक्षाक हेणी गेली 20-25 वर्सां कशी काबार करून आपली पार्टी मुखार हाडीत आसात. आनी ती सगळो अटॅक सगळो जे तांकां ह्युमिलेट करतात ते कित्याक सोंसता तें म्हाका खबर ना. सद्याक तेंचे बरोबर तेंची युती आसा तेजेर हांव कसो उलयतलो. थँक्यू. दुसरे कुंकळेचो जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो तो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाल्लो आसा. सो दोनूय कडेन ब्लॉक ताका इंट्रस्ट नाशिल्ले आनी हांगा प्रमोट जाला. सो दोनूय कडेन ब्लॉक आमी रिकॉन्स्टिट्यूट. साऊथ गोवा अशी कमिटीज मेळोन अमित पाटकराक स्टँड बाय करता सपोर्ट करता आयकून येता. काल तशें कांयच ते कोणाक सपोर्ट केला कोणाक ओपोज केला ते तशें कांयच जालें ना. काल ते कंप्लीट मिटिंगेक हेल्थी डिस्कशन जालां आनी पार्टी कशी मुखार व्हरपाची ती हें केल्या आनी तेंची सजेशन घेतल्यात. सो तेंची वेगळी सजेशन आशिल्लें की लॉयलिस्टांक तिकेट दिवच्यो, पार्टी कशी करून आमी सत्तेर हाडपाक जाय ह्या विशयाचेर तो
विशय हांव तुमचे कडल्यान आयकतां की ह्या विशयाचेर थंय कोणाक सपोर्ट करपाचो कोणाक ओपोज करपाचे ह्या हेजेर कांय डिस्कशन जालें ना. आता इलेक्शनाक एकच वर्ष उरलां आनी तुमी आयल्या उपरांत हे चेंजीस जावपाक लागले. पयलींचे जर तुमी ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी कितें तुमचे पदाधिकारी तेज्या कितें मतलब कित्याक लागून तुमी आसा डिसिजन घेतले इलेक्शन थंय सांगला न्ही थंय जो अवधूत आमोणकार जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो तेणें म्हाकाय बीन आनी तेंचे लोकल MLA आनी आमचो वर्कींग प्रेसिडेंट हाका सांगलेलें की आपल्याक सद्याक टायम मेळना आपली लॉंग टायम आपूण एक पद सोडपाक सोदतालो तेन्ना आपल्याक तुमी रिलीव करचो वचून. आनी जो कुंकळ्ळेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो तो प्रमोट जावन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाल्लो आसा. आमी सिरियस आसा म्हणून सगळ्यो आमी आतां मुवमेंट करता. आमी वचून मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघाक वचून आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसा. तेजे नंतर 70 वचून आमी टीम केल्ल्यो आसा. आमचे दोनूय वर्किंग प्रेसिडेंटान काल्लूस आल्वारिसान नॉर्थ गोवाची एंटायर डिस्ट्रिक्टाची मिटींग घेतली. काल आमचे साऊथ गोवाचो जो वर्किंग प्रेसिडेंट इंचार्ज आसा बाब एल्टन डिकॉस्टा त्याने आनी LOP युरी आलिमावन तिसरो आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट MK शेख हेणे काल जवळ जवळ 400-450 आमचे साऊथ गोवाचे एंटायर ऑफिस बेरर हांची मिटींग काल घेतलेली आसा. सो दोनूय वर्किंग प्रेसिडेंट्स आपल्या आपल्या एरियेन काम करतात आनी LOP आपले तरेन काम करतात आनी पार्टीची सगळी संघटना सगळे ऑफिस बेरर रेगुलर येता. आमची फाल्यां परत ऑफिस बेररांची मिटींगूय आसा इवनिंग. आमी आतां प्रत्येक 15 दिसांनी वर्किंग आमचे जे ऑफिस बेरर आसा तेंची रेगुलर मिटींग ब्लॉकाची मिटींग रेगुलर जावपाक आमी स्टार्ट केल्ली आसा. आनीक आमची तिसरी जी पारी आसा जेका आमी पंचायत कमिटीज म्हणटात त्यो रिकॉन्स्टिट्यूट जावपाक स्टार्ट जाल्ले आसा. ब्लॉक कमिटी रिकॉन्स्टिट्यूट करपाक फॉर्मेशन करपाक स्टार्ट केल्ले आसा आनी बूथ कमिटीज आमी वर्किंग करतले एक्टिवेटेड करतले. तुम्ही म्हणता फुटीला म्हणजे तुमचा पक्ष सोडून गेला त्यांना परत येऊचा ना आणि तुम्ही इलेक्शनाला लागीं म्हणून तुम्ही इंडिव्हिज्युअल वयतले म्हणून सांगता इतले कॅन्डिडेट आसता काय तुम्ही युती करपाक कोणाकडे सोदता? ऑलरेडी आमची आनी गोवा फॉरवर्डची युती ऑलरेडी आसा आनीक आमी जो स्टँड घेतलेलो आसा तो स्टँड लोकांनी सांगला आमकां तुमी डिफेक्टरांक तिकेट दिवपाक जायना म्हणून आनी तेंचे आमी आयकून 2022 आमी एकूय डिफेक्टरांक तिकेट दिवना आनी लोकांनी तांकां हरयले बीन जांकां BJPन तिकेट दिल्ली डिफेक्टरांक दांतले 7 डिफेक्टरांक हरयल्ले. आतां 8 गेल्ले आसात. 8तले 8 जाणांक ह्या फावटी लोक पळयतले. परत फुटला जाल्यार कितें जाता? आतां ते जावचे नात. लोक सारके प्रेसिडेंट असताना लास्ट इश्यू तेंच्यांनी घेतलो स्मार्ट मिटराचो. स्मार्ट मिटराचेर पयर CM वेगवेगळे स्ट्रीट आणि 5 कंपनी हातून कितें फायनान्शियल फ्रॉड आसा किंवा रेव्हेन्यू रिलेटेड गव्हर्नमेंटाक फसोवपाक कितें आसा? पळय हे आतां रेव्हेन्यू लिकेज जालो की हो ओर सुप्रीम कोर्ट कितें म्हणटा जितलो ओर काडटा जो परमिसिबल लिमीट जो कंपनीक आसता म्हणजे तो सेल्फ कन्जम्पशन म्हणजे थंय जे ओर ते सेल्फ युटिलायज करतात आपल्याक यूज करतात तो ते करपाक शकतात थंय कांय ना. पूण तेजे भायर जो ओर काडून एक्सपोर्ट करतात तो गोंयच्या लोकांचो ओर. आतां हें कोणी केलें वेदांता लिमिटेड. सो वेदांता लिमिटेड गोंयकारांक 16,500 करोड रुपया देणे आसा. म्हणजे हें सरकारान तेंचे कडल्यान दबाव घालून ते काडपाक जाय आशिल्ले ते काडले ना. हेजे मदीं एक कंपनी कितें करता कंपनी ही 5 वेगळ्यो कंपनी करतात डिमर्जर करून आनी डिमर्जर तेंचे NCLT जे आसा द लॉ ट्रिब्युनल जाका आमी म्हणटात तो अप्रूव करतात 1 मे 2026. पूण ते डिमर्जर जी स्कीम आसता त्या स्किमीक आनी सेबी गायडलायन जे आसा हांवें उदो वाचून दाखयल्यात त्या प्रमाणे तुमचे लायबिलिटी डिस्क्लोज करचे आसतात. तूं डिमर्जर करता आसतनाय बीन आनी तूं लिस्टींग मागता आसतनाय बीन. पूण दोनूय गोश्टींनी ह्या कंपनीन आपली लायबिलिटी डिस्क्लोज केल्ली ना. आतां डिस्प्यूट कितें जातलो वेदांता लिमिटेड म्हणटले हें आतां मायनींग हें आमचे कडेन ना तें आतां VISL कडेन आनी आमी ते तुमकां देणे ना कारण आमचे कडेन ते आतां कंपनी लिजूच ना. ते VISL कंपनी कितें म्हणटली ती तेन्ना जाल्ली
तेन्ना आमची कंपनी जन्माकूच येवना आशिल्ली. सो आमी पयशे मागपाचे कोणा कडेन? गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हे पयशे कोणा कडल्यान मागतलो, कोणा कडल्यान रिकवर करतलो? फायनान्शियल फ्रॉड आसा डेफिनेटली फायनान्स डिपार्टमेंटा एक खबर ना. फायनान्शियल लिकेज. त्याच खातीर हांव म्हणटा मुख्यमंत्री हाका पूर्ण जबाबदार. मुख्यमंत्र्यान एज अ फायनान्स मिनिस्टर तेणें पळोवपा जाय रेव्हेन्यू लिकेज कितें जाता काय, आनी तांकां येणें आशिल्लें खंयचे पयशे कोण कंपनी दिना. तुमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तुमी नोटीस धाडटात. म्हाका 2-4 फावटी नोटीस येयली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बिल जर 1-2 म्हयने 3 म्हयने लेट जाले जाल्यार आनी डिस्कनेक्शन नोटीस धाडटात. उदकाची बिलां पे करपाक आसता तेंच करता तुमी. प्रत्येक कॉमन मनशाक तुमी हेरेस करता. आनी आन्सर 16,500 crores आमचे लॉस जाल्या थ्रू अ स्कॅम. आनी चीफ मिनिस्टर हेजेर ओग्गी बसला. आतां हितूंक ओग्गी बसपाक मुख्यमंत्र्याचो इंट्रस्ट कितें आसा हितून हो मुख्यमंत्रीच सांगपा पडटलो न्ही. इतले व्हडले पयशे 16,500 रुपये करोड गोंयकाराचे अशें करून वांटोळी करपाक सोदता आनी पळवाट करून डिमर्जर करून हें सायलंटली करपाक सोदता. आतां हें म्हाजे नजरे येयलें म्हणून हांवें इमिजिएटली म्हाजे काल 2 दीस पयलीं नजरे येयलें. म्हाका तो थोडी स्टडी करपाक टायम गेलो आनी आयज हांवें सेबी कडेन ईमेल घालून हे सगळें दिल्लें आसा. गव्हर्मेंटाचे आशिर्वाद नासतना कंपनी कशी डेअर करपाक शकता? कारण हे सगळें मुख्यमंत्र्याच्या नजरे खालाक. म्हणजे मुख्यमंत्र्यान जर अशी तकली गेली जाल्यार थंय वेदांता कंपनीच्यो मायन्स ह्या सायडीक त्या सायडीक दिसतली, इन्क्लुडींग तेजे कंपनी आसा तेजे तालुका बिचोली तालुका जो आसा थंय सगळे आसा. सो हातूंतल्यान मुख्यमंत्र्याचेर जबाबदारी चड येता. सो हातूंत मुख्यमंत्र्याचो इंट्रस्ट कितें? गोंयचो रेव्हेन्यू सांबाळपाचो काय वेदांता कंपनीक सांबाळपाचो? Demerged. See, it is finance department. खंय लिकेज जाल्यार कितें आसा तें तेणी हें करपाचें. मायन्स डिपार्टमेंट हांणी तेंचेर लक्ष दवरून हो इतलो एक्सपोर्ट जाला हेजेर तांकां नोटीस धाडपाक जाय आशिल्ली रिकवरीक, आनी ती रिकवरी करपाक जाय आशिल्ली. हें कांयच जाल्लें ना. सो हे कसो हो इतलो व्हडलो हें जालो हो फक्त मुख्यमंत्रीच सांगपाक शकता. आमी सेबी कडेन ऑलरेडी फायल केल्यात. ते तांकां तेंचें लिस्टींग फाल्यां करचें न्ही म्हणून. आमकां दीस फाल्यां लिस्टींगाचो दीस न्ही, आमचे कडेन टायमूच ना. म्हाजे नजरे कडेन येयल्यार पयर नजरे कडेन येयलें म्हाका एक दीस स्टडी करपा पडलो आनी आयज आमी ईमेल ऑलरेडी धाडल्यात सेबीच्या वेगळ्या वेगळ्या ऑथॉरिटीक. तेजे पलीकडे फाल्यां आमी ईडी कडेन फायल करपाक शकतात. सो इट्स अ बीग रेव्हेन्यू लॉस फॉर द पीपल ऑफ गोवा. हांव तुमकां लेटराची कॉपी आनी ज्यो ईमेल केल्ले तेजे कॉपी तुमकां धाडटा. तुमकां मातशी तेजेर आनी क्लॅरिटी मेळटली. कॅफे आणि कुंकळ्ळे ब्लॉक आसा तो रिसॉल्व केला. सो कितें रिजन इलेक्शना पयलीं स्ट्रॅटजी काय आनी आमचे आतां खुबशे चेंजीस स्लो जातल्यो. तितूंत भितर ज्यो मेजर ऑलरेडी त्या ब्लॉक प्रेसिडेंटांनी आमकां इन्फॉर्म केल्लें म्हाका पयर फोन करून जो आमचो आमोणकर आसा केपेंचो ब्लॉक प्रेसिडेंट की ताका इंट्रस्ट ना म्हणून. तेणें लॉंग बॅक तो सांगत आशिल्लो म्हणून आनी तेन्नाकूय सांगलें आनी म्हाकाय सांगलें जो आमचो आमदार आसता आनी वर्कींग प्रेसिडेंट आसता. सर्टन क्वेश्चन्स टू द चीफ मिनिस्टर that why chief minister remains silent on this. मुख्यमंत्री जो फायनान्स पोर्टफोलिओ होल्ड करता म्हणजे देर इज अ रेव्हेन्यू लिकेज आनी मायनिंग पोर्टफोलिओ होल्ड करता. सो एज पर मायनिंग त्यांनी हे पयशे तेंचे कडल्यान रिकवर अप करपाक जाय आशिल्ले. वाय चीफ मिनिस्टर रिमेन सायलंट when there is a huge revenue leakage of 16,500 which rightfully belongs to the people of Goa. And this, the Chief Minister owes an explanation to people of Goa that why he has not taken any step. Till now, nobody will even know that such a huge amount is due to the people of Goa. And the company
has already demerged into 5 different companies, and one of that demerged company called VISL has already gone ahead asking for the listing permission, and tomorrow this company is going to be listed by SEBI. Now, if this does not happen tomorrow, then will have no other option than to approach enforcement directorate. Thank you. Girish?